जनसंपर्क ह्या मुद्द्यार आम्ही सगळे एकट्या येऊन हो हेल्थ कॅम्प घडयता आणि हेल्थ कॅम्प घडयता आसतना आमकां मोठो वाटो लागला तो डॉक्टर मिलिंद देसाय. हांव मिलिंद देसाय कडेन फाटले 8 दीस पयलीं गेल्लो. मिलिंद देसाय म्हणपाक लागलो डायरी बिरी काय घडयता आसतना सावड्डे मतदारसंघाचो हेल्थ कॅम्प अवश्य तुम्ही फुडयतला डेट ठरया आपल्या सांगा आपूण आसा. आणि त्याच बरोबर त्यांनी खूपशे कितें म्हाका सांगितलें तें पळोवन म्हाजें काळीज भरोना गेलें. आपल्या मतदारसंघा खातीर 2 क्लिनीक जे कुळ्या आनी सावड्ड्या तिस्कार तेंची फुडें उक्ते करून बरी आरोग्याची सेवा आज आमी पळयता गरज आसा. आयज ह्या हेल्थ कॅम्पाक आमकां डायबिटीज टेस्ट जातली, हार्टाचे जातले, ECG जातले, फिजिओथेरपी, इको, नॉन फंक्शनिंग टेस्ट अशे हे गरज आसा. आयज हे चेकअप करपाचे आमच्या मदीं आसा आपले सरपंच किशोर बाब देसाय काले पंचायतीचे. आयज खरें करून सगळे डॉक्टर आयज मदतीचो हात दिता. म्हाका याद जाता आमचो कॅम्प हेल्थ कॅम्प आयोजीत जाता आसतना शिगो साकून म्हाका फोन आयलो डॉक्टर आपूण डॉक्टर फिजिओथेरपी आपूण हेल्थ कॅम्पाक वांटेकार जावं काय म्हणून बरें दिसलें. आपूण सुद्दां डॉक्टर सगळ्या मदतीचो हात दिता. आनी आयज ह्या हेल्थ कॅम्पाक जी मेडिसीन आसा ती हांगसर उपलब्ध आसा. आनी फुडें सुद्दां जी कंटिन्यू मेडिसीन ज्या व्यक्तीक लागतली ती आमी पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आमच्या ऑफिसान त्या व्यक्तीक कॉन्टॅक्ट केल्यार आपल्या फुडें मेडिसीन तुमी पावोवपाक जाय. कंटिन्यू तो कोर्स आसता पूण आमी त्या व्यक्ती कडेन जे मेडिसीन आसा ताका जाय तशें आमी पावयतले. फुडें आमकां मिलिंदान सांगलें फुडें कसलोय समज पेशंट एडमीट जालो जावं ताका फुडले फ्युचर ट्रिटमेंटाक फुडें वचपाक जाय जाल्यार आपलो मदतीचो वांटो आसलो तेच भशेन म्हाजोय एक मोलाचो वांटो आसलो. आमी पळयता व्यासपीठार जे मान्यवर विलासबाब देसाय आमचे भितर आसा त्यांनी फाटल्या दिसांनी फुडाकार घेवन सावड्डे मतदारसंघात एम्ब्युलन्स सेवा उपलब्ध करून दिली. आज पुण्यात एम्ब्युलन्स उबी आहा. त्यांनी भुरग्यां खातीर 5वी जे सगळीं भुरगे पावता तांकां सायकल दिवपाचें काम केलें. जवळ जवळ 200-250 सायकली पावयले. अजुनूय ते म्हणटा आपले कार्यक्रम उरल्यात आपूण बाकीच्या हायस्कुलाक घेतो बुक्सां दिली. अशें एक स्टेजीर जे आमचे बालाजी गांवस आसा खरेंच फाटली कितलींशींच वर्सांनी हांव तेजे फुडें राजकारणांत भुरगो हांव तेज्या व्हड जावं पूण राजकारणांत तेजे कडल्यान खुबशें कितें शिकूंक मेळटा. एक समान विचार घेवन नागरिकांचें काम फुडें व्हरपी आयज ते जो आयज कॅम्प आसलो धारवाड्यार ते बेगितल्या बेगीन ते आटपून हांगा आयले. खरेंच व्यासपीठार जे म्हाजे राजकारणाक फाटलो दिवपी आमी सगळे एकट्या येवन हे समाजाचें कार्य जें आसा फुडें व्हरपाक आमी फुडाकार घेता. पॉलिटिक्सान इलेक्शना लागून कोणी खंय कशेय पयशे मोडटात पूण जर हेल्था खातीर जर कोणी असो वार करता जाल्यार तेजी तोखणाय करप तितलेंच गरजेचें आसा. त्या खातीर आमच्यान काय उलयना. पूण परत एकदा धन्यवाद म्हणटा दीपक बाई कारण तुवें हो हांगा जो आयोजन केला तशें देवा कडेन मागता की ताका बरें आयुश्य आरोग्य दिवचें की सावड्डे मतदारसंघाची अशीच ताका सेवा करपाक मेळची. आनी खास करून ह्या समारंभात म्हाजे वयले सगळे आसा आनी खास करून उत्तम करून आमच्या दोतोराचें नांव घेतलो मिलिंद बाबाचें. मिलिंद बाब एक्चुअली दोतोर सगळ्यांक खबर आसा न्ही एक नांवाजलेले डॉक्टर ते कारण तेजी ख्याती खूब व्हडली आसा. खरें म्हणल्यार म्हाका खबर ना कारण तेगे इतली क्लिनिक चलता पूण हें सगळें करता आसतना हे हेल्थ संबंद कॅम्प केलो जाल्यार हेल्थ कॅम्प केल्यार लॉस कोणाक आसतलें दोतोराक आसतलें न्ही. पूण तो तेगे तें चिंतिना
पूण समाजा खातीर प्रत्येक मनशा कडेन हे हेल्थाचे हे अभाव करपाची तेजी तोखणाय करपा सारकी तर ही समाज सेवकां दवरता. हेल्थ हे सामकें गरजेचें आनी हेल्थ चेकअप जावप हे खूब इम्पॉर्टंट. कारण पयलीं जर दुयेंस कळ्ळें जाल्यार तेजेर योग्य वेळी उपाय जाता. आनी तेजो हे घेवन आयज दीपक हॉस्पिटल आमचे दोतोर मिलींद ते सहकार्यान जे इको आनी बाकीचे सगळे टेस्ट करता तितून जर आमकां फुडें कितें त्रास आसा जाल्यार ते कळटले. म्हणजे योग्य वेळी उपाय जालो जाल्यार आमकां बरें लायफ मेळटा. आयज मतदारसंघात आमी उलयता आसतना म्हणटले की ह्या स्टेजीर बालाजी आसा, दीपक कौस्कर आसा, विलास आसा, पूण म्हाजें एक ध्येय आसा. हांव सांगता आमी सगळे सावड्ड्या मतदारसंघाच्या लोकांचे बरें करपाक लागून आमी पार्टी हे सोडून बरें करपाक फुडें सरता ते जाणां